म्हयन्याचो पयलो दीस ऑगस्टाची 1 तारीख साबताचो दीस सोम्याचो दीस आयताराचो दीस तुमकां समेस्तांक ह्या मागण्याच्या विधीक हांव मोगान आनी मानान स्वागत करतां. आज जन्म दिवस आचरशितात तांचे पासत आमी मागया. स्वीटा थाने, फातिमा लोबो दादर, रोलिटा डिसोजा पाडुकोणे, मारिया दांती मीरा रोड, सानिया सुजान डिसोजा बोरिवली, लूक कार्डोजा लंडन. तिसरो जन्म दिवस भुरग्याचो कियारा फ्रांसिया सिक्वेरा. 17 आनी 2 वर्सांचो जन्म दिवस विक्टर सिरिल लोबो पुत्तूर, क्रिस्टोफर विन्सेंट मोनिस USA, विनोला कोरिया मुल्की, विन्स्टन पिंटो आल्लीबादे. 80 वर्सांचो 80th बर्थडे भयण हिल्डाच्या आवयचो जन्म दिवस आचरतल्या समेस्त सांगता आमी देवाक अर्घ आनी हकळाप दिव्या गावन. अर्घां तुका सोम्या अर्घां तुका जिवे दिल्या सोम्या अर्घां तुका. मोगाचेनो आमची मागणी फळां बरीच जाल्यांत हर एक तरान देवाची आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत हांगासर अर्घ आनी हकळाप दितात. जोकिम वास बेळवाय, प्रशांत आनी जॉयस रश्किना, लीना आल्फ्रेड मार्टीस बँगलोर, जोसेफ पिंटो कोल्हापूर, ऑझी मतयास कंजूर मार्ग, जॅनेट मतयास कंजूर मार्ग. नवें कार मेळ्ळेल्या पासत लविना आनी लॅन्सी सल्डाना मुलुंड, राहुल आनी जेनवीव डी अल्मेडा अल खरामा, क्लारा करवालो मुंबय, जेस्सी तावरो कटील हांचे सांगता तुमकां तुमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण लाभलां. देखून देवाक आमी म्हणया बेसांव दिल्ल्या सोम्या तुका होगळाप दिता. स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव घाल्ल्या सोम्या स्तुती तुका. मोगाचेनो सबार त्या सांव हांगासर आयल्यांत त्या सर त्या सांव पासत आमी मागया. सेबॅस्टियन पिंटो कोल्हापूर, अनिल स्मिता मंतेरो उळिया, स्पीडी रिकवरी, गीता तावरो. सबार जाणां आस्पत्रेंत आसात. चड गरजां पासत भावार्थान आनी विस्वासान सोम्या जेजू लागीं आमी मागया. आयक मुझे मागणे सोम्या देवा, उदार काळीज दोनी म्हाका आयच्या दिसा. मोगाचेनो ह्या दिसांनी सबार जण मरण पावल्यात. त्या मरण पावल्या सर आत्म्याच्या सालवासां पासत कुलगतींतल्या आत्म्यांतल्या सालवासां पासत आनी विशेश आमच्याच पुर्वजांच्या आत्म्यांच्या सालवासां पासत भक्तीन आमी मागया. देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्कट्टे, देवादीन पियाड खुटिनो मुडबेल्डे, देवादीन रॉबिन संतोष रेगो मुंबई, देवादीन फ्रांसीस मिनेजेस मुंबय, देवादीन मॉरिस आनी दुल्सिन कोरिया मुंबय, देवादीन आयरीन आनी लॉरेन्स डिसोजा मुंबय, देवादीन जाल्यार पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागता. शांती नोरोना कुवेट, पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन क्रिस्तिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोल, कुटुंबां जाल्यार मालगाडा पासत मागता. रोनाल्ड सुनीता नोरोना पडी आनी कुटुंब पडील, देवादीन जाल्यार कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मागता. रॉबर्ट कुटिनो आनी कुटुंब दोंबिवली, तशेंच जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब दोंबिवली, देवादीन अगस्टीन मोडंकापू, देवादीन मॅगदलीन सल्डाना मालाड, देवादीन लॉरेन्स सल्डाना मुलुंड, देवादीन जोसेफ सल्डाना मालाड, देवादीन लॉरेन्स सल्डाना मालाड, देवादीन सेबॅस्टियन सल्डाना मालाड, देवादीन ट्रिझान इग्नेशियस डिसोजा तावर, देवादीन विल्सन कैतान फेर्नांडीस ताने, देवादीन आस्रोल फर्टाडो कल्याण, देवादीन बेंजामिन फेर्नांडीस उद्यावर, देवादीन सुनीता सेरावो आनी पीटर पिंटो मुडबिद्री, देवादीन एल्विस पास्कल एलिझा मोंतेरो उद्यावर. पहिल्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस देवादीन वीरा शालेट डिसोजा सुरतकल, देवादीन जोसेफ डिसोजा निरकण. दुसऱ्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस देवादीन ग्रेसी लुवीस सुळ्या, देवादीन डोरथी मस्करेनस मुंबय, देवादीन अँटनी डिसोजा कंजूर मार्ग, देवादीन जॉन आनी लिल्ली मतयास कंजूर मार्ग, देवादीन जाल्यार लोबा आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मागता. लविना आनी लॅन्सी सल्डाना मुलुंड, देवादीन सल्डाना आनी पर्बोजा गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मागता. लविना आनी लॅन्सी सल्डाना मुलुंड, देवादीन स्टॅनली डिकुन्ना बँगलोर, देवादीन फ्लोरी फेर्नांडीस गोवा, देवादीन लिल्ली डिसोजा मालाड, देवादीन फिलिप डिसोजा
वाशी देवादीन विल्यम सल्डाना बँगलोर 2 पावटी आयलां ती तसा देवादीन पॉलिन जॉन आनी आयडा पिंटो आल्लिपादे देवादीन जाल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मागता विल्यम आनी मारिना रोड्रिगस कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मागता मारिना रोड्रिगस देवादीन क्रिस्तीन मिनेजस बँगलोर देवादीन रोजारियो आनी मार्गरेट तावरो काटील देवादीन फिलिप फेर्नांडीस काटील देवादीन डॉरिन जोसेफ आनी आल्फोन्सस वेगस काटील तावरो आनी फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासती मागचें सर चल्लेल्या उडास आमी करया सांगाता मेळोन तांचे आत्मे पुलकतींतले साल्वार करच्या खातीर देवा लागीं आमी मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन चल्लेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन आतां आमी उबे रावया मिसाच्या बलिदानाक तयार जावन प्रवेश गीत आमी गावया प्रवेश गीत आमी काडया सुम्याक दिन वाचुया बुकांत A38 पेज 33 सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष भरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पण आमी समरमता सगळी जेवणां तुझ्या आमी भागयता सोम्या जेजू क्रिस्ता सडवून दारा उपकारांक सर तुझ्या अर्घां दिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केला खुर्साच्या मरणांत हांव जिवीत दिला सोम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष भरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पण आमी समरमता सगळी जेवणां तुझ्या आमी भागयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भोव मोगाचेनो आज सोम्याचें दर्शन घेवन सोम्याच्या हाजरपणांत वेळ करसूनचो दीस आनी हो आयतार मेरी वियानी जॉन मेरी वियानी आयतार सावनी आमी आचरशिता ऑगस्टाच्या 4 तारखेर सांत जॉन मेरी वियानीचें फेस्त जावन आसा आनी ह्या दिसांनी आमी आमच्या फिरगस विकारांचो आनी सर ह्या साकांचो व्हडा मोगान आमी उडास करता आनी तांचे खातीर आमी मागता कित्याक तांचे मुखांतर तांच्या हातांनी आमकां मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आनी पवित्र कुमगार थंयचें भाग मेळटा पवित्र कुमगारांत पवित्र येवकरिस्तांत सर्वेस्पर देव आमच्या आत्म्यांक पोसता मातनी आमच्या आत्म्याची सोबाय वाडयता आमकां एक स्वादिश्ट व्यक्ती करता आनी तिसरें तो येवकरिस्त आमकां सासणीक जिवीत लाभयता आयच्या वाचपांनी आमकां आयकोंक मेळटा पोरण्या तेस्तामेंतांत सर्वेस्पर देवान आकाशांतान मान्ना देवन अजापांनी आपल्या परजेची जतन घेतली नव्या तेस्तामेंतांत सर्वेस्पर देव आपल्या एकल्याच पुता मारिफात सम्या जेजू क्रिस्त मारिफात आमकां सर्गीन थावन देवन येवचें मान्ना सर्गीन थावन देवन येवचो जिवो उंडो दिवन बो पवित्र येवकरिस्त दिवन आमकां तो पोसता तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत व्हडा भक्तीपणांत आमी वांटो घेवया ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमचें सुखी आनी आमचें खोटेपण आमी नियाळ करया आनी देवा कडचें बक्षाणें आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Amen. Somya kakutka, somya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka. Somya kakutka, somya kakutka. Mahima, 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 mahima deva usargi anisha. Tacha ista somsari सर्वेस्परा देवा सर्गीचाराया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक तूं पाव तुका उलो मारतेल्यांक सदांच तूं दुलो भयेन वागय तुवें आमकां रचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप सगळी इस्रायल परजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीन उलोवंक लागली तांणी म्हळें इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मोर्चे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यांत. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें हांव तुमकां सर्गार्थावन उंड्यांचो पावस धाडटलो हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांवें हे परी तांची परिक्षा करतलो. हांवें इस्रायलितांचो शीन आयकला तांकां अशें सांग दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हणून तुमी वळखतल्यात. सांज जातना लवे उबोवन आयिल्ले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी देवाचें दांपान पडिल्लें
देवाचें धांपण दोवाचें धांपण वयर वेतस अरण्याचे भुंयचेर रव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें. तें बर्फाच्या पिट्या भशेन दिसतालें. इस्रायलितांनी तें देखतस तांणी एकामेकाक म्हळें, मान हू म्हणजे हें कितें? तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें. मोइसेन तांकां म्हळें, हो तो उंडो सर्वेस्पोर तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतर हें देवाचे वोडुका सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान तांकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान तांकां दिलो. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनीच आमकां सांगलां, ते आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतल्या. सर्वेस्पराचें व्हडपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं विचित्र कृत्यां आमी वर्णितल्या. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो. इतलें आयकुनी मोळबाच्या कुपान ताणें आज्ञा दिली. अंतराळाचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या खाना जेवणाक पावसा परी मान्ना ताणें धाडले. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो. मनशांनी केलो बळिश्टांचो उंडो. धादोशी जायसर ताणें तांकां पोसली. आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या बागेवोन गांवान ताणें तांकां पावयली. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगतां, तुमी ह्या फुडां आणबावट्यां बरी जियेवचें न्हय. तांचें चिंताप सार नातिल्लें, तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला. पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकोवन असली न्हय. दुबावाविने जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकोवन दिल्या. तशें आसता तुमी आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडय जाय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय. देवाचें प्रतिरूप करून रचलेलें तुमचें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय. देवाचें उतर हें देवाचे उडकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. उंड्या वरवीं
मात्र मोनीसची येना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो येता हालेलुया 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसूं सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजू जावं ताचे शिष्य जावं ते नातले ते पळोवन लोक सोदनीक सोडलो आनी जेजूक सोदून कपेर्नावाक आयलो जेजू लोकांक सरोवराच्या पेरेतेरी मेळ्ळो तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले मेस्त्री तूं हांगा केदलो आयलोय जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखल्यो देखून न्हय बगार दोदोश जाता पर्यंत तुमी उणें केले देखून नाच जाता तसल्या काना खातीर तुमी वावरचे न्हय बगार वावरा तुमी ससनीक जिणेक बालता तसल्या काना खातीर हे कान मनशा पोत तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपली अधिकाराची मोर घाल्या तो तांणी जेजू लागीं विचारलें देवाक मानवतात तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करीत जाय जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडिल्ल्यांक तुमी सुतमनीत जाय हीच ताका मानता तसली करणी ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार आमी पळोवन ताका सुतमनीचे तूं कसली कुणा करून दाखयताय कसली करणी तूं करताय ताणें तांकां सर्गिंतान उणो कांक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकी सांगले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मांडना केलें न्ही जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गींचो उंडो मोयजा तुमकां दिवंक ना बगार खरो सर्गींचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता कित्याक जो सर्गिंतां देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो तांणी म्हळें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे शशी येता तो केदेंच भुकेवचो ना म्हाका सत म्हणटा तो कदेंच ताणेवचो ना देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता सर्गीचो उंडो देवान तांकां दिलो सर्गीचो उंडो देव म्हाका आनी तुका निरंतरी दिता ह्या सर्गींच्या उंड्या विशांत आयच्या लितुर्जींत आमकां सविस्तार विवरण आसा जुवांव सवांजेल 6 20 आनी 4 वळ आमी आतां आयकुया जेजू जावं ताचे शिश्य जावं थंय नातले तें पळोवन लोक सोदणीर सोडलो आनी जेजूक सोदीत कपेर्नावाक आयलो मोगाचें न्हू लोकांनी पळयलें समियान जेजून अजापान विजमितां करचीं मेल्ल्यांक जीव करचें पिडेस्तांक गूण करचें देंवसरांक धांवडोवचें व्हड व्हड अजापां करचीं देखून हारी हारीनी लोक जेजू लागीं आयलो आनी जेजून 5 उंड्या आनी 2 मासल्यो 5,000चे चड लोकांक म्हणजे लागभग एक 20,000 लोकांक वाडलें आनी उपरांत अकरेक उरलेले कुडके सयत
बरोवन काडटा आसतना 12 दालीं भरलीं. थंयसर जेजूचे 12 जाण आपोस्तल आसले. बरोवन ओमथोच्या मापान उंड्या आनी मासली तांच्या दाली आनी पळोवन लोक सगळो विस्मीस जालो. पूण उपरांत जेजू तांकां दिसना जालो आनी जेजूचे सीसी तांकां दिसना जाले. देखून लोक जेजूक आनी शिसांक सोदूंक लागलो. म्हाका जेन्ना लोक जेजूक सोदूंक लागता आनी मात न्ही जेजू तांकां मेळटा. कसो तांकां मेळटा 25वी वळ तुमी आतां आयकुया. 6:25. जेजू लोकांक सरोवराच्या पेरे तळीर मेळ्ळो. तेन्ना ते तांचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री, तूं हांगा केदळ आयलोय? मोगाचे न्हू समी जेजू अजाप केल्या उपरांत लोक हारी हारींनी धांवून येवचे तो पळयता. म्हणजे लोकांक एका तराची भूक आसली, ताण आसली त्या काळार. राजकीय परिस्थिती, आर्थीक परिस्थिती, सामाजीक परिस्थिती आमी जाणा जाल्यार जेजूच्या काळार लगभग 2000 वर्सां पयलें रोमी चक्रवर्ती जुदेवांचेर अधिकार चलयताले. देखून त्या रोमी अधिकारीन थावन तांकां शोशण जाता, ते शोशीत जाल्ले. तशेंच जुदेवांचे स्वार्थी फारिजेव आनी अधिकारी आनी धार्मीक फुडारी तांकां शोशण करतले आनी तांच्या जिवितांत दुर्बळकाय आसली. देखून दुर्बळकाय तावन ह्या शोशणातावन तांकां सुटका जाय आसली. सांगाताच तांच्या जिवितांत ते राखून आसले मेसाया सोडवणदार येजय म्हणून. ती एक तान आनी भूक तांकां आसली. आनी अकरेची भूक तान म्हणयत आमी तांकां वैयक्तीक रितीन सोडवणेची गरज आसली, पर्सनल साल्वेशन. आनी आतां सोमिया जेजून अर्तें अजाप करचें पळोवन सोमी जेजूचो सोडवणदार मेसाया म्हणून तांणी लेखलें आनी देखून ताकाच राय करचो म्हणून ते आयले. पूण सोमिया जेजूचो उद्देश न्हय आसलो की ह्या संवसारांत राय जावचो. देखून तो तरी दोंगरार चडटा आनी थंय मागण्यार ताचो वेळ करशिता. तितल्यार लोक पळयता जेजूचे सीस तांकां पुरो जाल्ले. ते दोणीर बसतात आनी वेतात जावंक पुरो तांच्या दालींनी आसले उंड्या आनी मासले घेवन ते दोणीर पेल्या तडीक वेतात खफरनाक. देखून लोक रातीचे विशेव घेता. सकाळीं उठून परतून सोदता आसतना तांकां जेजूय मेळना, जेजूचे आपोस्तल शिशी कोणी मेळना. देखून सोदीत तेय दोणीर बसोन पेल्या तडीक वेतात खफरनाक. आनी थंयसर वेता आसतना जेजूचे आपोस्तल तांकां मेळटात, मात न्ही जेजूय तांकां मेळटा. देखून ते विचारतात, तूं कसो हांगासर आयलोय? कित्याक आसली 1-2 त्या दोणीर जेजूचे आपोस्तल गेल्ले. आतां समी जेजू कसो थंय पावलो तांकां अजाप. आमी थंयसर वाचल्यार आमकां कळटा शीस आपणा इतल्याक ते सरोवर तळें तो दर्यो उतरोवंक प्रयत्न करता आसतना राती वाऱ्या वादळां सांबाडटा. सगळी रात तांकां पलतडी वचोंक जायना. पूण जेजू फांत्या पारार दर्याच्या उदकाचेर चलोवन तांचेशी येता, वारें वादळ थांबयता आनी शिसांक धैर्यान भरता. तांची बुडची आसली ती दोण तारू तो वांसयता. आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर देव आमच्या जिवितांत येता, बुडचें आमचें तारू तो राखता, आमकां तो वांसयता आनी आमकां पेल्या ताडीक सुरक्षीत पावयता. जेजू उदकाचेर चलोवन त्या पंथाक पावलो. जेजूक असाध्य जालें कितेंच ना. देखून सोमिया जेजू थंय आमकां आमची आध्यात्मीक थान सयत भगता. देखून लोकां लागीं उलयता आसतना सोमी जेजू तांच्या सवालाक जाप दिवच्या बदलाक कसो त्या तडीक पावलो म्हण तांकां सांगच्या बदलाक सोमी जेजू तांच्या लागीं उलोवन तो म्हणटा 6व्या वसरांत 35व्या वडीर जॉन चॅप्टर 6:35. जेजून तांकां सांगलें, हांव सुद्दां जिविताचो वंडो. म्हजे सरसी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हाका सदमंता तो केदींच ताण येवचो ना. हांव सुतो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो जिवो उंडो. सोमी जेजू एक नवी अपुर्बेची आध्यात्मीक गुंडायेची शिकोवण तांकां दिता. हांव सुतो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो जिवो उंडो. म्हणजे ह्या संवसारांत सुके उंडे आसात, जिवनांतले उंडे आसात, जीव दिवंक सकानांतले उंडे आसात. सोमी जेजू लोकांक स्पश्ट तरान सांगता, तुमी कित्याक म्हाका सोदून आयल्यात. 20:6 वडीर आमी आयकुया. वर्स 26. जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात, तुमी कुणा देखलो देखून न्ही. बगार
ददोशी कथापर्यंत जातापर्यंत तुम्ही उंडे केले देखून मोगाचें आमकां ह्या संवसारांत दादोशी जायचे, जेवच्यान दादोशी जायचे, न्हेसनान पांघरान दादोशी जायचे, रावोंक बिडार आमचें घर आमकां दादोशी जायचे, आमची वाहनां, आमचे मोबायल फोन जावं दी, आमकां वाचां जावं दी, मोचे जावं दी, आमकां ह्या संवसारांत असले वस्तू आमकां भरपूर मापान जायचे, दादोशी जाता पर्यंत आमकां जायचे. पूण ह्यो वस्तू सासनाक बाळवनांत देखून जेजू मंदरसून तांकां सांगता 20 आनी 7 वळीर नास जाता तसल्या कणा खातीर तुम्ही वावुरचे न्ही. तर मोगाचें ह्या संवसारांत नाश जाता तसलीं खाणां आसात, नाश जाताले तसले सवलती आसात, नाश जाता तसले संगती आसात. आमी जेवता आसतना थोडे फावटी उलोवचें आसा, तें जेवण बरें न्ही, सुंगटांत कोलेस्ट्रॉल आसा, आनी ती कालवां, सी शेलफीश तांत तें खावचें न्ही, दुकरा मास सडकावचें न्ही, सरबेचें सडकावचें न्ही, भाजलेलें सडकावचें न्ही, तें बरें न्ही, हें बरें न्ही, तातूंत गावट आसा, तातूंत युरीक एसीड आसा, आमी उलोवचें आसा न्ही. थोडे सांगती आमच्या जिवा बरें न्ही, आनी थोडे सांगती बारी बरें, तो काराणो, तो तिमारो, ब्राह्मी म्हणटात तें बारी बरें जिवाक. थोडे तरकारी जुवेस कातून सालाड केल्यार बारी बरें, फ्रुट्स पयलें केल्यार बरें, जेवता आसतना उदक पिवन इल्ल्या वेळा उपरांत उदक पियल्यार बरें. थोडें खाण मोगाचें आमकां बरें, थोडें खाण आमकां बरें न्ही, आमी जाणाव. पूण सक्कड हे संवसारी संगती नाश जातात, तर ससनाक बाळोवचें कितें? ह्या दिसांनी मोगाचें सकाळांनी उलोवचें जावन आसा मिराभाई चानू विशान. ती मणिपूरची भारत देशाची नागरीक. आमकां वर्तो संतोश ह्या दिसांनी चल्लेल्या टोकियोच्या ऑलिंपिक्सांत तिणें ते वेट लिफ्टांत तिणें सिल्वर मेडल जिखलां. ती मणिपूरची एका दोरबोळ्या कुटुंबांत जल्माली. तेज्या विशयांत हांवें आयकल्या वेळार हांवूय विचमीत जालो. ल्हान आसतना तांकां पयस तावन लांकूड हाडिचें पडटलें, आनी पयस तावन लांकूड हाडटा आसतना ल्हान भुरगें जावन आसतनाच व्हड लांकडाचे भरे, द फायरवुडाचे भरे ती उखल माथ्यार दवरतले. कितले जड जाल्यार ते आपुणूच कोणेंय तिका कुमक करनासतना आपल्या माथ्यार दवरून जायत्यो लांब पॉयंट करतली, आनी त्या वेळार खावंक जेवंक तिका सयत नातलें. हांवें पळयलें त्या थोड्या फोट्यांनी ती पांयांक मोचे घालून घरांतच ते जेवता, केवल शीत आनी चपाती आनी इल्ले तरकारी, चड खाण जेवण तिका नातलें. आनी टोकियोंत तिका मेडल मेळ्ळ्या उपरांत थंयसर थोड्यांनी तिका सवाल विचारलें पत्रकारांनी, तुजी आतां आशा कितें गी म्हण विचारता आसतना तिणें म्हळें, म्हजी पयली आशा म्हाका एक पिझ्झा गायची. कित्याक म्हळ्यार म्हाका चड खावंक जेवंक आनी दिवना, कित्याक 49 किलो कॅटेगरी म्हणजे 50चे उणें तेजी जडाय, तिका त्या कॅटेगरींत जडाय उखलूंक आसली, देखून खावंक जेवंक सय चड नातलें. देखून पयली म्हजी आशा पिझ्झा खावंक. आनी गांवाक आयिल्लीच सक्कड लोक तिका मान सन्मान करता आसतना ती म्हणटा, म्हाका पयलें वचोन सोदीचय त्या लॉरयेच्या ड्रायव्हरांक. सक्कड अजाप जावन विचमीत जावन विचारता, लॉरयेच्या ड्रायव्हराक कितें संबंद? तितल्यार ती म्हणाली, हांव दुर्बोडी, म्हज्या गांवांत हांव ट्रेनिंगा खातीर म्हाका वेता आसतना म्हाका बासार वचोंक पयशे नातले, वाटेर थोडे ट्रक ड्रायव्हर्स म्हाका उचित व्हरतले, ते म्हाका कुमक करतले, त्या लॉरयेचे ड्रायव्हर. पळया मोगाचें नांव तिच्या जिवितांत ह्या संवसारांत एक मानाचें कुरव, मानाचें एक ऑलिंपीक मेडल मेळच्या खातीर कितले कश्ट, त्याग, सॅक्रिफीस तेणें चडल्या. हांवें पळोवचें सबार जाणां कितलीं तालेंतां देणी आसा तरणाट्यांक. संगीत करचें देणें, गायन करचें देणें, धांवचें देणें, विविध खेळां स्पर्धा त्या पंद्याट्यांनी नांव जोडचें देणें. पूण असलीं सगळीं देणी जर तर सर्गींच्या राजाक तांणी वापरलें जाल्यार कितलें बरें आसलें. पळय मोगाचें नांव आमी आमच्या जिवितांत स्पश्ट तरान समजून घेवचें, कितें नाश जावचें, कितें सासनाक बाळचें. सासनाक बाळचें तसल्या खाणा खातीर, त्या पिवाना खातीर, त्या जेवणा खातीर मोगाचें नांव आमी वावरीचें. सोम्या लागीं येता आसतना मोगाचें नांव आमची थान आनी भूक सगळी थांबता. समी जेजू ह्या संवसारांत आसतना आमी पळयता मारता व्हडा मोगान जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत करता. गेले 30 तारीखेर तिचें फेस्त आमी केलें. कित्याक ती जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत करता, तिच्या घरांत तिका शांती समाधान नातली. आपल्या भयणी मरिया थंय, आपल्या भावा लाजरा थंय, पूण जेजू तांच्या घरांत आयलो, तांच्या घरांत वर्ती बदलावण आयली. घरांत शांती, समाधान, सुख, संतोष, समृद्धी, सर आशिर्वादां आयली. ती बदलली, तिची भयण बदलली, तिचो भाव बदललो, सगळ्यांक कुटुंबच आशिर्वादीत जालें. मोरी मागदालेन थंय आसली एक वर्ती भूक आनी तान. तिचे थंय 7 देंवसार आसले, म्हणजे 7 महापातकां आसलीं. पूण समया जेजूक तिणें आपल्या जिवितांत स्वागत केल्लेंच. समया जेजून तिचे थंय आसले 7 देंवसार धांवडयले.
तिच्या पातका वरवीं तिका अमर्याद लज आनी मान सन्मान नातलो समाजेंत समयान जेजून तिका मान सन्मान दिलो आपणाचा मोगाची स्त्री म्हणून तिका तो वळखलो पुनर्जीवन जालो जेजू तिका पयलें दिश्टी पडटा तिजी भूक तिजी थान समयान जेजून भागयली लाजराक असली थान आपणाक एक बरो सांगात जायजे आवय बापूय ताची मरण पावली जायजे मारता तरी जायत्या संगतींनी ती व्यस्त आसतली मरी तरी तिच्याच जिवितांत व्यस्त आसली लाजराक सांगात नासलो समया जेजून तो सांगात दिलो जेजूचो मोगाचो इश्तो जालो नायन गांवची विधव स्त्री रडतली आपल्या एकल्याच पुता थंय समया जेजून तिची तान बगयली तिच्या मेल्ल्या पुताक जिवन केलें मातनी तिची दुकां बसून काडली जाके थंय आसली मोगाच्यान एक थान आमी पळयता ग्रेस्त मनीस तो पूण कितलो ग्रेस्त तो जाल्या जाल्यार तांकां शांती समाधानानी दादोसकाय नासली समया जेजून ती तान ताची भागयली मातेव लेवीच्या कुटुंबाचो पूण सुंगा घाटार थंयसर सुंग वासून करनासलो ताच्या काळजांत आसलें एक चिंता हांव लेवीच्या कुटुंबाचो हांवें नीज जावन देवाळांत आसलें पवित्र पुस्तक वाचून ध्यान करीत आसलें समया जेजून ती ताची तान बगयली कित्याक जेजू जाणा जालो ताची तान देखून लोकांच्या जोम्या सांगात तेन्याच्यान पाशार जाताना सयत तो आपयता तक्षण माथेव जेजूचो पाटलाव करून वेता ह्या कोविड-19 खरका वेळार मोगाच्यान जायते दुखा भरीत संगती आमी आयकता तांचे सांगता थोडे बरे संगती आसात एकलो भाव कोविडा वरी कस्टलो 50 आनी 5 वर्सांचे प्रायर आस्पत्रेंत आसलो थंय ताणें म्हाका फोन केलें तो हांगासर जायते बडी रेतरेक आयला देखून ताचे कडेन उलयता आसतना म्हाका उडास आयलो ताचें जिवीत तो म्हाका परतून सांगता थंय तावन आस्पत्रेंत आनी तो म्हणटा ताचे जिवितांत तो देवातान पयसरलो पयशे सोरो सर्स नालिसाय ताच्या जिवितांत भरली बायले कडेन भुरग्यां कडेन सयत तो झगडटालो आनी खेदाळाय ताणें नाका जाल्लींच कामां करचीं आसलीं पूण देवानच ताका हांगासर दैविकलो रेतीर मंदिराक हाडलो आनी हांगासर आयिल्ल्या वेळार तो म्हणटा ताच्या काळजाची मनाची नीज तान तो जाणा जालो नीज भूक तो जाणा जालो पवित्र पुस्तकां थंय ताका नीज दादोसकाय नीज तृप्ती ताका मेळ्ळी देखून ताचें जिवीत सगळें बदल आनी हांगा तावन गेल्या उपरांत ताणें सोरो सोडलो वायट सांगात सोडलो वायट इश्टाक सोडलो देखून थोड्या इश्टांनी ताका म्हणलें खंय जेजून सयत उदक आसलें वायन केलां तुवें कित्याक सोरो सोडलाय आमच्या सांगात इल्लो पिये कांय जायना तेन्ना तांकां ताणें दिल्ली जावाब खंय जेजून उदक आसलें तें वायन केलें म्हज्या जिवितांत आसलें तें उदक म्हज्या जिवितांत आसलें तें अर्थ नासलेले संगती ताणें संतोशान आनंदान सासणीक जिवितांत भरल्यात आतां म्हजें थंय त्या सोऱ्याची तान संपूर्ण तरान पळय जाल्यार माती संवसारी वस्तूंचीच म्हाका तान ना आनी तो व्हडा भक्तीपणान व्हडा भावार्थान व्हडा विश्वासान गेलो ह्या वटेन कोरोना-19 ही पिडा आयिल्ल्या वेळार तो गडीस जावन आस्पत्रेंत आसलो थंयसर तो जाणा जालो देव ताका आपोवन आसा म्हणून तो म्हाका म्हणटा देव म्हाका आपयता देवा लागीं वचोंक हांव व्हडा उमेदीन आसा आनी उपरांत मोगाच्यान तो मरण पावलो पूण व्हडा संतोशान व्हडा उमेदीन सर्गीच्या राजा वचोंक कित्याक ताचें जिवीत संपूर्ण तरान समया थंय बदललेलें समया जेजून ताका आपयल्लें या म्हज्या सरशी हांव तूं सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो जो कोण म्हज्या सरशी येता तो कधीच भुकें वचना जो कोण म्हाका सत म्हणटा केदींच ताणें वचना मोगाच्यान ताची भूक आनी थान समया जेजून भागयल्ली आमकां मोगाच्यान संवसारी भूक आनी तान आसा इस्रायल लोकांक मोगाच्यान आसली ती भूक आनी थान त्या मारुभुमींत चलता आसतना तांकां संवसारी रितीन खाण आनी जेवण तांकां नातरलें देखून त्या वेळार तांणी देवाचेर पातयेचें आसलें कित्याक सर्वेस्पर देवान तांकां तांबड्या दर्या अंतरान उतरायशें केल्लें सर्वेस्पर देवान 10 वर्ती खरगां दाण फाराव रायाक स्पश्ट कळयलें की इस्रायल परजा देवाची परजा म्हणून जाल्यारय इस्रायल परजा दुबावता मोगाच्यान लोक तरी खेदाळा पुरपुरता म्हण सांगूंक जायना लोक आमचे विरोध खेदाळ जाता म्हण मोगाच्यान आमकां सांगूंक जायना पूण मोगाच्यान आमी समया थीर रावया आमचो तो आमची दृश्टी आमची दिश्ट समयाचेरच आमी खंचोवया आरोन आनी मोइशेन कितें केलें देवाचेरच दीस घालन देवाचेर मागणें आनी कर्ण देवा थंय एक जाता आसतना मोगाच्यान देवाच्या संदेशा प्रमाणें मोगाच्यान ते सरले आनी तितल्यार केदें वर तें अजाप जालें थंयसर 13व्या वळीर आमी वाचता वर्स 13 13वी बोळ सांज जातना लवे उबोन आयले आनी तांणी तांबाची सगळी सुवात भरली सकाळीं तांबा भोंवतणी देवाचें दंपण पडलें पळया अजापांनी म्हणल्या बरी मरुभुमी थंयसर कांय ना खंय थावन सुकणीं आयलीं कवड्या बरीं आसलीं पारव्या बरीं आसलीं तांच्या तांबाच्या भोंवतणी येवन रास पडली आनी त्या दिसा सदां न्हीत तांकां मांस चिकन मटन बिरयाणी जाय जाल्लें पळया मरुभुमींत
खडपात हांव उदक आनी सकाळीं उठता आसतना दोव पडो नासतलो दोव वताक नपय जावन येताना थंयसर रव्या बरी आसलें कितें तांकां दिसलें आनी तें तांणी एकठांय करून घरा भितर हाडून पळयता आसतना तें खावंक रुचीक जर तर मोटली या इडल्यो सान्नां आसा तर ताचे भितर मोव आसा तर कितलें एक रुचीक एक स्वादिश्ट आसता की त्या रितीन अपुर्बेचें जेवण तेन्ना ती जाणा जाली सर्वेस्पोर देव कितलो दयाळ मोगाळ उदार सोर वस्तू वदक सोन दिता मात न्ही तो विस्वासी देव देव आमकां संवसारी संगतींनी मोगाचें न्हू कांयच उणें पडोंक सोदिना थोडेपणी उणें पडल्या वेळार मोगाचें आमी पुरपुरचें नाका आमी दुबावचें नाका आमी धडळचें नाका समयाचेर आमी पातयेवया ताचे की वत्या तरान देव आमकां सर्गींचो उंडो दिता मिसाचें बलिदान आज सांत जॉन मेरी वियानी संडे आमी म्हणटा 4 तारखेर ऑगस्टच्या ह्या साकांचो दीस या फिरगस विकारांचो दीस जावन आमी आजचे शिता सांत जॉन मेरी वियानी 18व्या शतमानाच्या अकरेक या 19व्या शतमानाच्या सुरवेर तो जियेल्लो जावन आसा फ्रांसांत उर्स आर्स म्हणल्या एका हळडेंत ताका विकार केल्लो जावन आसा त्या गांवचो लोक विशेष रितीन सोरो पियोन नाचतलो आनी घामाता मारतलो आनी जिवितांत तांकां आशाच नातली कित्याक फ्रेंच रेवोल्युशन जाल्लें मात्र फ्रेंचची क्रांती जाल्ली मात असल्या गांवांत ताका धाडलो कित्याक म्हळ्यार तो शिकपांत हुशार नातलो तो एक हुशार याजाक न्ही सांत जॉन मेरी वियानी देखून ताका थंयसर धाडलेलो थंयसर आसतना ताणें केवल सक्रामेंता मुखार दिंबयेर पडोवन मागणें करून आराधन करचें आसलें आनी उपरांत सोकास लोक ताचे चर्ची आयलो आनी तांकां ताणें कुमसाराचो सक्रामेंत आनी येवकरिस्ताचो सक्रामेंत ह्या 2 सक्रामेंतां थंय लोकां चड आनी चड आकर्शीत केलें आनी अशें सोकास आर्स गांवचो लोक सगळो बदललो सोरो सोडलो तांचो नाच सोडलो तांचे वायट संवयो सोडल्यो आनी देवा थंय भावार्थ आयलो मात सगळ्या शेजारच्या गांवचो लोक सगळ्या फ्रांसाचो सगळ्या युरोपाचो सगळ्या संवसाराचो लोक त्या गांवच्या भेटेक आयलो आनी समया थंय नवें जिवीत जियोंक लागलो ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वेळार मोगाचें आमी परतून येवकरिस्ता थंय आकर्शीत जावची गरज आसा कित्याक येवकरिस्ता थंय आसा मोगाचें आमकां सस्नाचें जिवीत दिवचो जिवो उंडो हर एका येवकरिस्ता थंय समी जेजो खरोच हजर जाता आमच्या जिवितांत आमी कितली मागणी केल्यार कितली दुसरें नवें केल्यार कितली भक्ती म्हण आदारल्यार मोगाचें भोव पवित्र येवकरिस्त मिसाच्या बलिदानांत तसलें मागणें दुसरें ना ताचे थंय आमी आकर्शीत जावया ह्या दिसांनी आमकां कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक की आमकां अवकाश मेळना आतां लॉकडावन उणें जालां आसता आनी बेगीन नपयस आसतना मोगाचें परतून आमी बरें एक सुटावें कुमसार जावया भोव पवित्र येवकरिस्त आमच्या काळजांत आमी घेवया तो भोव पवित्र येवकरिस्त आमकां हर एकल्यांक आध्यात्मीक रितीन मोगाचें आमकां पोसता तेन्ना आमी जाता एक आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसामारा आमच्या समाजांत आमचे जिणीच मोगाचें सार्थक जाता तर येवकरिस्त थंय आमी नव्यान आकर्शीत जावया ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार स्वामी जेजू आपणाकच उंड्या आनी वायनस आमकां तो दिता आसतना ताका आमी सेवंकू तयार जावया आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका नेजा देवा थंय आमी उसारया सत म्हणटा देवाक सर्वोदेदरा बापाक सर्गा आनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्यास पुताक आमच्या समयाक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो अवंकार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कससले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वोदेदा देवाच्या उजव्या बसला थंय धान जुयांची मेल्ल्यांची झडटी करून तो येतलो सदमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमीन आमच्या सर गरजां बसत आमी मागया भोव मंगळा सर्गींचे बापा आमच्या पापसाहेबा पासत आमी मागता ताच्या पोटाचें ऑपरेशन जालां त्या सर्जरी उपरांत ताका संपूर्ण बरी भलायकी लाभय तशेंच सर आमच्या खडतिनाला बसत पेस्पां बसत ह्या साका बसत रिलिजियस बसत आमी मागता भोव पवित्र येवक्रिस्ता मुखार समया जेजूकच आमकां दिवच्या तांच्या मिसावांत तांकां चड आनी चड उर्बेवंत कर आनी सुवार्ता व्हडा उमेदीन परगट करून तांकां फावो कर आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन सर्गींचे बापा सगळ्या संवसारभर पिडेस जाल्या सर लोकां बसत आमी मागता हे कोरोना व्हायरस पिडा आनी सर तरांची पिडा शिडा तूं पयस कर पिडेस्तांक गूण कर कश्टतल्यांचे कश्ट हळू कर तात्वार अनुभव करतल्यांचे तात्वार थावन तांकां सुटका लाभय भरोवन तुमच्या बापान संवसारी जिवितांत जाय असल्यो गरजो तांकां तूं वदक सोन दी म्हण आमी तुजे लागीं मागता आयक आमचें प्रार्थन येस
सर्गींचे बापा सगळ्या संवसारार सुवार्ता चड आनी चड परगट जावन दी. तुवें मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर धाडलेल्या समिया जेसू क्रिस्त तें हर एकलो मनीस विस्वास दवरून दी. ताचें तें सोडवण जोडूंक पावोवन दी म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसमिया. सर आमची मागणी आनी त्या सवा उंड्या आनी वायना सवें देवाक आमी भेटोवन दिवया आनी भेटवणेचें गीत आमी गावया. Gisanko C12, page 99. घेऊनो सोम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी. घेऊनो सोम्या घेवा तुझे संगी आज भेटता कानी पोवी गोवा उंडो वायनाची का जिनी आमची करू पोवी जाबुजवाड आमचो सोम्या कानी घेवनी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजांनी त्या सवा सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आणि कपिलच्या आदरभार सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ह्या बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वर्षामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बगा ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताज्या पुनर्जिवंतपणाचो प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट भोगूंक आमी भरवशान राखून रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या आजापांच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं चलिल्ल्या सर मालगाड्यां बसत पलकतल्या आदप्या बसत आमी मागया. बापा, तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत इग्नेशियस लोयला, सांत अल्फोन्स मेरी लिगोरी, सांत जॉन मेरी वियानी आनी त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर आमकांय ससनाच्या सुखांत वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. समिया जेजू सभे मेळोन सर्गींचे राज आयच्या संवसारांत येवच्या खातीर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माय मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती
आमकां शांती दी. समय जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संकता ती आमचे जरती आनी कॅस्ताडेन जावं पण जे काकुतीन आमच्या कुडी तशी आत्म्या भलायकी आनी वकात दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. Gisanko D16 page 144. पोवी जेवण सर्गीचे जेजूलो सामकां वांचे अत्रेगान आमी सेवचे केदे वर्ते बाग आमचे आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा जिवीत दिवच्या निजा देवा तुजें सगत मास्तू आमकां वांटा मोगान आमचे थंय एक व्हरता. आमी अत्रेकाच्या कुमगाराचें मागणें करया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय खरोच हजार आसा म्हूण हांव पाती येता. हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास सर्व संप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू. म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे ताव न्हू. जेजू तुजे ताव केदिंकच हांवें केदिंकच हांवें वेगळा सार जावंक वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां तूं राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक तूं आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Gisanko E18 page 203. उपकारी काळजान दिलवाशी मोना सोम्याक गांदिया देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार ताचो बावुळया. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्नान वारांनी राखून व्हरताय. सतांनी ती जीव आदार दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय. उपकारी काळजान दिलवाशी मोना सोम्याक गांदिया देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार ताचो बावुळया. भोवमोगाचे न्हू कोरोना वायरस खरगा वेळार सगळ्यांनीतल्यांनी बंदडी वा लॉकडावन आसलें. आतां वातावरण नितळ जालां आनी देवान आमकां दैवीक रेतेर मंदिरांत रेतेर आराम करूंक अवकाश दिला. सुरवेर आमी केवल सोनवाराची रेतेर आराम करतले आनी सोनवाराची रेतेरी केवल सकाळीं 9:30 वरां थावन 12 वरां पर्यंत आसतली. ऑगस्ट म्हयन्याच्या 7 तारखेर सोनवारा सकाळीं 9:30 वरांचेर आराम करून 12 वरां पर्यंत आसतली. 12 वरां रेतेर अखेर जाल्या उपरांत हांगासर कुमसारांक कावन्सिलिंगाक आनी वैयक्तीक
रितीन पाद्रापांक मेळोवंक आनी मागणें करूंक अवकाश आसतलो. ऑगस्टाच्या 7 तारखेर शेनवारा दीस सकाळीं 9:30 वरांचेर आमी सांगाता मेळया. देव बरें करूं.